या संसारान येऊन आस्कोताय तूं दुडवाची रितो येवन रितो वचोंक जाय विसोता चाल या संसाराची व्हड दुयेंसां कोकोत सोदूं एक मोत्या सायंटिस्टाची या दुयेंसां कोकोत मेळोंक नाई चूक आमच्या वडिलांची तें दुयेंस दोतीचें आयका दोतीक लागोन कितें घडलें एक चेडूं चेडो मोगान आसलीं तांच्या घरच्यांक गमोन आयलें दोत मेळोना तर काजार कोन्ना चेड्याचे मायन सांगलें दो चौकास बारीक कोत्ता म्हूण सांगून पण चेडवाक काजार केलें एक वरस जालें दोत पावंक ना माई सोताई सुने पाय दुयेचे कोबरे कायल्या मुळो कित्याक आयला हे सुणे पूत घालपान सुकान जिये बायलेच्या उचक्या विणे पायची ती दुसुकी आची ना म्हूण दोती विणे सासू माई दुयेक त्रास दी येपून पायच्या काळजाक भोगताली दूर दोती विणे दुवे काजार करून म्हणून आपणे आदाल्ली ओडचू घरदार विकून दुडू एकठांयता आपल्या पोटाची मारून बू दुडू घेवन दुवेगेर वेतात दुवेक पोत्तें दिवूंक तें सू दुवांतुनार पडलेली चड त्रास पडोन जिवाक सासू माय दुवेक धमकी दीत तशें कांय बरोवंक नासलें गोवा निमण्या वेळार तूं रडटाली उलो करून आपल्या गोवा पांय येवचे आदीं तूं आद्योस कोत्ता ह्या संवसाराक कितें फायदो भावांनी आस करून त्या दुडवाची गोवाक बायल ना पाय रडटा एकलीच धुमूण आपल्या मोगाची गिन्यानार उजवाड येवन माय म्हणटा चूक जाली आपणाची ती आतां गांवाक सांगोंक भोंवता आसकोची न्हय म्हूण दोतीची